पयली म्हणजे सगळ्यांक 79 इंडिपेंडन्स डेची परबी आयज आमी पळयता की देशाचे स्वतंत्र आमी मनयता। तशेंच आयज ह्या दिसा ह्या एक बऱ्या दिसा आमचे शिरोडा मतदारसंघाचे ऑफिसाचे इनॉग्रेशन केल्ले आसा आनी आमी जेन्ना पळयता की शिरोडा मतदारसंघ हो खरेंच आमच्या काळजाकडे जसं मोदीच्यान सांगलें की हो मतदारसंघ सदांच आमच्या टॉप लिस्टान आता आनी प्रत्येक वेळा जे आमी पळयता की ह्या शिरोडा मतदारसंघातले जितले रेव्होल्युशनरीज आसा ते काय फियरलेसली तेंच्यांनी काम केल्लें आसा। ह्या मतदारसंघात कितलोसो आपणाचो हातभार लावन खुबशे लोकांक मदतीचो हात जो आसा ह्या आमच्या रेव्होल्युशनरीज दिल्लो आसा आनी आमी प्रत्येक वेळा म्हाका तरी आठवण येता की एक वेळार जेन्ना फक्त क्वेश्चन करता म्हणून ह्या मतदारसंघाच्या आमदारान आमचे थोडे रेव्होल्युशनरीजांक भितर उडोवपाचो प्रयत्न केलो आनी तांकां रातचे पासून जेलीन घातले पण ते भिवंक ना फियरलेसली ते रावले आनी अशेंच तोच झील पावर घेवन आता परत जो आमी हे ऑफिस ओपन केल्लें आसा परत त्याच झील पावरान त्याच उमेदीन हे काम फुडें व्हरतले आनी शिरोडा मतदारसंघ हो शिरोडा मतदारसंघ एकमेव मतदारसंघ अशे भशेन आमी जिखोन काडटले। जावं आतां झेडपी इलेक्शन येवपा आसा जावं आमचे व्हडले इलेक्शन येवपा आसा ह्या दोनूय इलेक्शनाक आमचो हातभार हो प्रत्येक रेव्होल्युशनरीजांचो लागतलो। कारण इतल्याकूच आसा की जसो मनीस प्रत्येक वेळा सांगता की आनी आमी सदांच सांगता आनी आमकांय उमेद येता कित्याक ह्या मतदारसंघात प्रत्येक जाण रेव्होल्युशनरी जो आसा तो लिडर आसा आनी तो लिडर जावन आपूण झगडटा। हांगा आमी पळयता की आमचो शैलेश इलेक्शनाक रावलो पण प्रत्येक जाण हांगा आपणाचो गांव आपणाच्या गांवांत जो वावुरल्या त्या लिडरशिपीक लागून तुमकां सल्यूट आसा आनी होच सल्यूट तुमी फुडें व्हरपाक जाय। आयज आमकां परत एकदां घटमूट करपाची गरज आसा आमकां आमचे रेव्होल्युशनरीज वाडोवपाची गरज आसा आनी फुडें व्हरपाक आनी फुडें हे मतदारसंघ जिखून हाडपाक लागून तुमचो हातभार खूब गरजेचो आसा। आमी सदांच बीन केन्नाय गरज पडटा आमी सदांच तुमच्या वांगडा आसा आवाज करपाक जो उलो मारल्यार आमी येतले कित्याक आमकां हो मतदारसंघ तशे भशेन जिखोवपाक जाय। सो परत एकदां तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी अशें हे रेव्होल्युशन जशें सांगलें की हे ऑफिस इनॉग्रेशन करपाक लागून ऑफिस चालीक लावपाक लागून थोड्याच दिसा भितर तुमी सगळ्यांनी हातभार लावलो। आमी पळयताले की कितले टायम रातचे पासून लेट रावन पासून हांगा काम चालू आसलें आनी हेंच आमचो दिल म्हणल्यार ही जी उमेद आसा ही उमेदीक लागूनच रेव्होल्युशनरीज आमी पळयता की कितें म्हणल्यार कितें आस दवरनासतना कितें मेळटलें आमकां कितें मेळची ना हें चिंतिनासतना फक्त गोंया खातीर आमच्या गांवा खातीर आमी वावुरता। सो हांव परत एकदां सगळ्यांक आमचे जितले रेव्होल्युशनरी नांवां घेयना कित्याक नांवां घेतल्यार कमी पडटली कित्याक ह्या मतदारसंघात इतले रेव्होल्युशनरीज आमचे आसा जे प्रत्येक वेळा आमी भायर सरता आनी कितें तांकां फोन मारल्यार पुरो आवाज मारल्यार पुरो हांगाच न्हू गोंयांत केन्नाय कितें आसा आमचो इश्यू आसा आमी कितें प्रोटेस्ट करता तेन्ना शिरोडेचे जे रेव्होल्युशनरीज आसा ते सदांच येता। सो परत एकदां तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी बेस्ट ऑफ लक एंटायर टीम जी आसा तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी फुडें आमी काम करपाक जाय। आमकां काम म्हटल्यार तें जोरान व्हरपाक जाय आनी हो जो मतदारसंघ शिरोडा मतदारसंघ आसा तो जिखून हाडपाक जाय। देव बरें करूं। थँक्यू।